जेजो कम छे मोदे ही उखार दिता ना अमी गीत घेऊ या आर फोर गायनाच्या जाल्याचेर आर फोर पेज नंबर 176 जेजू सुर्गीच्या बलिश्ट राजा आमच्या सोम्या आणि दोन्या तू आमच्या काळजाचो संतोष ह्या खिणाची खुशालकाय आणि येवचे आसात त्या दिसांचो बरवांसो ह्या वेळार आमचे मोदें राव आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भोर आनी आमकां सगळ्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची कोर आमचीं उतरां आनी कोरण्यो आमचीं गुप्त चिंतनां आनी आवंडे ह्या वेळार जेजू तुजी खोरी भजण करच्याक पावूं बाबाडतान तुजे मुखार आमी आसां आनी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण आमी ओळखून घेतां तूं आमच्या जिविताचो राय म्हूण मानून घेतां सर्व रचना तुजे तावन उबजल्या आनी तुजेशीं वेता कित्याक सर्व वस्तूचो आनी सर्व प्राण्याचो
तूं धोनी सोर पदवीदार देव म्हूण आमी सत मानता आनी सगळे खालतीकायेन आनी बावार्थान मान भागोवन तुका नमस्कार करता। O fount of divine mercy, redeemer of humankind, savior crucified, love incarnate, how privileged we are who gather in your presence today. You are our king, and we belong to your royal family. We are your royal nation. At this moment, we acknowledge you as our Lord, Savior, and Redeemer, our King who rules our lives. And with humility and deep faith, once again we worship you. Let our hearts resound with one voice of praise as we worship and honor you, our Lord and Master, our King and Redeemer. Come and worship, royal priesthood. Come and holy nation, worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus. Our Redeemer, He is precious, King of glory, Jesus, Jesus. मोगळा जेजू, तू आमच्या जिविताचो राजा, तुवेंच ह्या संवसारांत आमकां जल्मांत हाडल्यात। दुसरी खंयचीय प्राणी तुवें आमकां रचूं येतालीं,
पूण तुवें आमकां मनीस कशी रचल्यात, तुज्या सारक्याची आनी तुज्या रुपाची। आमकां जेजू तुवें सत्या दिली, बरें तें विचूंक वायट तें सोडूंक, आमचे सत्तेन तुका विचूंक आनी वायटो बे शक्त्यो नाकारूंक। पूण जेजू जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी रॉंग चॉयस केला, जें आमी करूंक जाय तेंच आमी करूंक ना, आनी जें आमकां करूंक नाका तेंच आमी केलां। ह्या आमच्या आत्मीक झुजांत जायते पावटी आमी जेजू भूंय पडल्यां, आमी हारवल्यां, पूण तुवें आमकां सोडूंक नाय, कित्याक तूं राजा बरो गवळी। बरो गवळी आपल्या शेळ्यांची सोद घेता, मेळो सोर सोदता आनी मेळटोस संतोसता आनी आपल्या घरांत परतून व्हरता। आमी तुजी सांडलेली शेळी, तुवें आमचेर दोळ्यार दिश्ट घाली, तुज्या मरणान आनी जिवंतपणान जेजू तुवें आमकां सोर्गीचीं दारां उगडलीं, तुज्या राज्याचें आमकां तुवें वांगडी केलें, तुज्या मोगान आमकां भरलें, तुजी दोळ्याळाय आमचेर ओतल्या, जिविताचेर आमी नदर घातल्यार जायतें बरें आमचें सवें तुवें घडून हाडलां जेजू, तें आमी पळयता। कितले पावटी तुजो अणभव तुवें आमकां दिलाय, हे जेजू तुजेच मोग, तुजी जो पुरबाय आमचें सवें। ह्या वेळार तुका आमी दिनवासूंक आनी वाकाणूंक सोदता। आमी जाणव आमचे दीन वासनेन तुजी वडवीक बिलकूल चडना, पूण तुका आमी दीन वासता जाल्यार हें एक आनीक एक आमकां देणें। दर एका दीन वासनेच्या उद्गारा उपरांत आमी कोरात वाकाणी ह्या गायनाचो एक एक श्लोक गायतल्यो। आमची नदर आमी जेजूचेर दवरुया। जेजू आमचो राय, देव बापाचो एकलोच पूत, आमच्या मोगा पासत मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो। जरी ताका पातोक ना, तरी आमच्या मोगा पासत तो पातोक जालो। व्हड काकलूत ताणें आमचे सवें दाखयली, आनी आपले दोळ्याळायेन ताणें आमकां भुक्षिली। देखून ताच्या मोगाची तुस्त करून गावया। कोरातेन वाचली जेजूच्या मोगाची, कोरात वाखाली कोरातेन वाचली जेजूच्या मोगाची। जेजू वरवी सर्व रचून आयला, आमकां जण एकल्याक ताणेंच रचून हाडल्यांत। ताणें आमकां ताच्या सारक्याची ताच्या रुपाची रचल्यात। जनावरां, झाडां, सुकणीं,
अशें कितेंय रसूं येतालें, पूण आमकां मनशां रचल्यांत. आमच्या जिविताची दोर एक घडी तो जाणो. आमचें सूख आनी आमचें दूख ताका खबर आसा. आमच्या आडकोळ्या मदें तो हाजीर आसा, जो आपलें काळजाचें दार ताका उगडटा, तो ताच्या जिवितांत प्रवेश करता आनी ताची मोगाची पदवी दाखोड जाता. सगळ्या ताळण्याचेर जैत भरूंक आपलें बळ दिता. हे जेजू रायाचे पदवेची तोखणाय करून गावया. कोरादवा काली कोरा दिल वासनी जेजूचे पदवेची कोरादवा काली कोरा दिल वासनी जेजूचे पदवेची. जेजूचें राज शासनीक राज, ताचें राज स्वताचें आनी जिविताचें. ताचें राज पवित्र आनी कुरपेन भरलोलें. ताचें राज नितीचें, मोगाचें आनी शांतीचें. आमी जेदना स्वतान जियेतांव, आमी जेदना पवित्र आनी कुरपेन भरलोलें जिवीत जियेतांव, आमी जेदना मोगान आनी शांतीन जियेतांव, तेदना ताच्या राजाचे वांगडी जातांव. आमी ताच्या राजाची म्हूण दाखोळ करतांव. या जेजूच्या राजाची वाकाणी करून गावया. कोरादवा काली कोरा दिल वासनी जेजूच्या राजाची कोरादवा काली कोरा दिल वासनी जेजूच्या आमच्या मोगा पासत जेजून आपले कुडीचेर गावे घेतले. आमच्या पातकांचे फारीकपण जोडून घेतले. आमकां फावो आसलेले मरण आपणाचेर घेतले आनी नव्या जिविताचीं दारां आमकां उगडलीं. सुर्गीचीं दारां आमकां उगडलीं. ताच्या गायांनी आमकां पिकोवणी मेळटा. सगळे पिडेंतलीं दुयेंसांतलीं आमी बरी जाता. ताचे गाय आमचे घायळ जाल्ल्या सैमाक ओखद. जेजूच्या रायाचे पवित्र कुडीची वाकाणी करून गावया. कोरादवा काली कोरा दिल वासनी जेजूचे कुडीची कोरादवा काली कोरा दिल वासनी जेजूचे कुडीची. जेजूच्या रक्तान आमी पवित्र जाता. ताच्या रक्तान नव्या जिविताची जोर आमकां फुट्टा. ताचें रगत आमच्या अस्कोत सोयबाक बळ. ताच्या रक्तांत आमचें मनीस सोयब मिसोळ जावन तें देवीक सोयबांत बदलता. जेजू रायाच्या
या पवित्र रक्ताची वाकाणी करून गाऊया. कोरात वाकाणी कोरातील वासनी जेजूच्या रक्ताची, कोरात वाकाणी कोरातील वासनी जेजूच्या रक्ताची. दुबाव बेरीत आम्ही जण एकल्यान आमच्या जिवितांत या जेजूच्या मोगाच्या राजाचो अणभव घेतला. कितले सगोट आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या कुटुंबीक जिवितांत ताणें आमकां उदारपण दाखयलां. हे खिणभर ओगी रावन जेजून दाखयलेल्या बरेपणाचो उगडास करुया. आमचे सगळे मोग भोगसणे शांती असली देणी ताणें ओतून आमचे सगळे उदारपण दाखयला, ताचो उगडास करुया. आणि जेजूच्या उत्तम मोगाक पासत वडल्यान त्याच्या मोगाची वाकाणी करून गाऊया. कोरात वाकाणी कोरातील वासनी जेजूच्या मोगाची, कोरात वाकाणी कोरातील वासनी जेजूच्या मोगाची. जेजू राय आख्या जिवितांत हें ताचें रायपण दिसून आयलें आमी नियाळ केला. आनी सर्व शेवटी कुर्सार कुर्साच्या पलंगार आपलो निमाणो संस्कार सोडचे वेळी, संवसारांत आपलें पयण सोंपयच्या वेळी कश्टवताना ताच्या ह्या रायपणाची तेंगशी आमकां दिसून येता. ताच्या मोगाची तेंगशी, त्यागीक मोगाची तेंगशी आमकां दिसून येता. हीच खबर पवित्र पुस्तकांतल्यान आमी आयकुया. उबी रावया. बायगोंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. कुर्सार उमकळटल्या गुन्यांवकारांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हळें, तूं क्रिस्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बबाट केली, तेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूं देवाक भियेनाय. आमकां तरी हें नितीन फावो जालां, आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगतांव, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हळें, जेजू रायपणाची पदवी घेवन तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगतां, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुटांत आसतलोय. देवाचें उतर हें.
Busunya. Jesus sorbonar zalmalo tedna. Gorvancha khanachi swad zali tache shivason. Kursar mortana. Kursacho polong zale tache shivason. Kursacha polonga ravun. ताचें रायपण कितलें मोगाळ आनी उदारपणान भरलोलें तें ताणें दाखोळ केलें. आपणा कुरसार मारतल्यांक उदारपणान ताणें भोगशिलें. बापा तांकां भोगोस, ते कितें करतात तें नकळोत. उजव्याक आसलेल्या किर्मीदोराक ताणें भासायलो सोर्ग. हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या संगाता वैकुटांत आसतलोय. आपले मायेचो मोग तो आख्या मनीसकुळाक वाडटा. ही तुजी आवय. संवसारी राजा, आपणा काल आसोल्याचे दंड, टॅक्स, सेवा आनी तांची जिवीत लेगीत मागतात. पूण जेजू आमचो राय माप मेजप नासतना दिता. इतलें ताचें उदारपण की आमी गिरेस्त जावचे खातीर आपुणूच गरीब जाता. संवसारांत सोल्दाद आपल्या राजाक सालवार करूंक आपलो जीव दितात. जेजू आमचो राजा आमकां सासणाक जिवीत दिवंक आपलेंच जिवीत दिता. ह्या संवसारांत ह्याच पासत तो आयलो. थोडो वेळ शांत रावन जेजून रायान कुरसार केल्ल्या ह्या त्यागाचो, ह्या मोगाचो उगडास करुया. जेजू आमच्या जिविताचो राय देखून ताचेंच रायपण आमच्या जिविता जिवीत चलोवंक आमची खुशी. थोडी मागणी आमी ताचे मुखार दवरुया आनी जेजू राय तूंच म्हजें जिवीत चलय म्हूण मागुया. दर मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो, जेजू राया तूंच म्हजें जिवीत चलय. हांव पोलके बडायेन आनी गौरवान भोंवता तेदना हांव संवसाराच्या भुलवण्याक गुल्ल जाता तेदना जेजुराया तूंच म्हजें जिवीत चलय. हांव दुसऱ्यांचे चोरता आनी दुसऱ्यांक नागयता तेदना जेजुराया तूंच म्हजें जिवीत चलय. हांव कुडीच्या पजडपणाक बोली पडटा तेदना जेजुराया तूंच म्हजें जिवीत चलय. हांव सोऱ्याक, विकारी वखदांक आनी वायट सवयांक लोबदतां तेदना जेजुराया तूंच म्हजें जिवीत चलय. हांव कुटुंबांत, वावराच्या जाग्यार, समाजांत झगडीं करता तेदना जेजुराया तूंच म्हजें जिवीत चलय. हांव काळजा मनांत म्हाका दुखयतल्यांचो राग बाळगून दवरता तेदना जेजुराया तूंच म्हजें जिवीत चलय. म्हजेर आड वेतल्यांक बोगसूंक म्हाका आवघड जाता तेदना
जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। हांव दुसऱ्यांची नाटकाय करता आनी खबरो करून तांचें नांव पिड्ड्यार करता तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। हांव अत्मीक वस्तूंनी आळसाय दाखयता तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। हांव तुजेर आड गुणगुणटां तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। तुजो मोग म्हज्या काळजांत उणो जाता तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। हांव शेळमडायेन वागता तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। हांव जिवितांत सांडटा तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। दुसऱ्यांचें वायट पळोवन हांव खुशाल जाता तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। गरजेक सापडल्याची सेवा करिना तेन्ना जेजुराया तूंच मोजे जिवीत चलय। जण एकल्यान आपल्या काळजां मनांत थांब जेजूक राय म्हूण मानून घेवन जिवीत चलय म्हूण मागचें। आमचें जिवीत जेजूक जाय ते भाशेन चलोवंक, आमच्या जिवितांत तोच राय म्हूण दाखोवंक, सत्तेन ताका परवानगी दिवंक आमचें जिवीत जेजू मागता। आमी तर जेजूक आमचें जिवीत जिवंक चलोवंक सोदतां, ताका चलय म्हूण सांगपाची गरज आसा। कित्याक जो आप कुशेन जेजूक येवकार दिता ताच्या जिविताच्या घरांत तो भितर सरता। तर वेगवेगळे आमच्या जिविताचे भाग जेजूक समर्पण करुया। एक एक समर्पणा उपरांत आमी गायन करतले आय सरेंडर ऑल फकत दुलपद। घट्टा ताणें दिमी घालची वो उबी रावची। भोव पवित्र संस्कारांत आसलेल्या मोगळा जेजू, तुका हांव दिन वाचतां आनी आर्गां दितां। तूं खरेंच ह्या वेळार देव कसो हाजीर आसाय म्हूण सत मानता। म्हजें आख्खें जिवीत जेजू तुका हांव भेटयतां। तुजे मुखार आसा तसो हांव येतां। जे परिस्थितीन हांव आसा तसोच तुजे मुखार हांव येवंक तुजी खुशी म्हूण हांव जाणूं। म्हजे सगळे हुस्के आनी कोंती विसरून तुका चिकटून रावूंक म्हाका आदार दी। म्हजें मन घे, तुका उदीक हांवें ओळखूंक। म्हजी खुशी घे, सगळ्या काळजांत तुजी सेवा करूंक। म्हजी कूड घे, तुका मोहिमा दिवंक। म्हजें काळीज घे, उदीक खोलायेन तुजो मोग करूंक। म्हजें सगळें जेजू तुका हांव दिवंक सोदतां। म्हजी खासगी येवजण सोडून तुजे येवजणेक हांव उकटो रावंक सोदतां। हांव जाल्यार देवूंक आनी फकत तूं म्हज्या जिवितांत वाडूंक म्हाका खालतो कर। तूं म्हजो राय जेजू, तूंच म्हजें जिवीत चलय। तूंच म्हज्या जिविताचें राज कर। तुज्या मोगाच्या राजांत म्हाका चलय। सगळ्या वायट ताळण्यांतलो म्हाका निवार। सगळ्या पातकाच्या बांदपासांतलो म्हाका मेकळो कर। तुजो रूपकार जेजू म्हाका कर। I serve.
म्हजें कुटूंब जेजू तुका भेटयता, ये आनी तूं म्हज्या कुटुंबाचो राजा जा, सगळें ओ पवित्र पयस कर, तुज्या पवित्र रगतान सगळे तरेचें वायट धुवन काड, तुजी कृपा दर एका म्हज्या कुटुंबाचेर ओतय, आनी जण एकल्याचो भावार्थ तुजेर थीर कर, सगळे तरेचे दुबाव पयस कर, कुटुंबांत एकामेकाचे संबंद मोगाचे कर, एकामेकाक भोगसूंक शिकय, समजूंक शिकय, जेजू तूं म्हज्या कुटुंबाचेर राज चलय। जेजू राया, म्हजे प्रश्न आनी अडचणी तुका भेटयता, आय सरेंडर टू यू ऑल माय प्रॉब्लम्स, माय टेंशन्स, माय डिफिकल्टीज। तूं सर्व पदवीदार, तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना, कित्याक तूं सर्व सोगटांचो राजा, सगळ्याचेर तुका अधिकार आसा। म्हजी सगळी भिरांत तुज्या आदीन करता, नोकरी ना मेळची भिरांत, संबंद तुटपाची भिरांत, पिडीची पिकोवणी ना मेळची भिरांत, जिवितांत फेल जावची भिरांत, पातकी जिविताची भिरांत, म्हजेर आयलोल्या कठीण परिस्थितीची भिरांत, मरणाची भिरांत, जेजू तूं काडून उडय। जेजू तूं म्हज्या जिविताच्या वड्यांत भितर सर, आनी सगळ्या जिविताच्या भागांत तूंच राज चलय। ह्या वेळार जण एकल्यान जेजूच्या आदीन कितें तूं घालूंक सोदताय तें घाल, कित्याक हो आमचो राजा, मोगाचो राजा, दयाळ राजा, शांती दितलो राजा, सर्व बोलिश्ट राजा, ताचेर भावार्थ दवरतल्यांक, विश्वास दवरतल्यांक तो सांडिना। तुजें खासगी तुज्या कुटुंबा पासत, कोणें तुका मागूंक लायला ताचे पासत, कितें तूं जेजूच्या आदान आदीन करूंक सोदता तें वेळार मनांत हाडून ताचे आदीन करचें। आनी सगळें ताका भेटोवन गावया। समोर पिता सगळोच म्हाका सोर वंडारा, हांव समोर पिता। जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो आमचे फुडें आसा, तो खात्रेचो साक्षी, मेल्ल्या मदलो पुनर्जिवन जाल्लो पयलो, संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय, तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतली सडयल्यात,
आणि आपल्या देवाची आणि बापाची सेवा करूंक ताणें आमकां राजवडकी आणि याज्ञिकी केल्यात. या जेजू क्रिस्ताक महिमा आणि पदवी सदा सर्वदा. जेजू रायाचो आशीर्वाद घेऊन तयार जाताना गायन करूया संस्काराक इतल्या भरत्या. संस्कारात इतल्या वोरत्या साष्टांगी नमन करता सोडून देऊ आदल्यो रीती सेवा दोर नव दोरता सोय माचे आमचे गुस्पता गुता मुकार तिरवाडू आमचो बाबा सोय मोरते विश देना प्रीतीचा बापा देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तांबो नासतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. Jesus, I'm trying.